टॅटू बरो आसा न्हू? हां, रागार जावं नाका भाई. तूं म्हाजेर बोट दाखयलें म्हणून मरे म्हाका मातशें उलोवचें पडलें. ओके, रागार जावं नाका. शंकर पळजीक सुद्दां उलोवपाक कळटा. हां, गोंया यो, हांगा उलोवया मागीर बसोन, वांगडा बसोन उलोवया, टेबल टू टेबल. तूं सोरो घे, हांव सॉफ्ट ड्रिंक घेता. हालीं तें सरकाराचेर खुपूच उलयतालें. बरे बरे राजकारणांक आजूच दितालें, सगळ्यांचो भांडा फोडटालें, कालांगूट न्हय दाबोळे साखळे मेरेन आपलो आवाज पावयतालें. भिवपाची गरज ना हें सगळें नाका जालें. उतरांनी जे सरकाराक घाम काडटा, ज्या जाग्यार सरकार चुकता थंय सडेतोड प्रश्न विचारता, कोणाक भियानासतना आपलें काम करता, तेका भिवून भिवपाची गरज ना, तोकली सकयल घालची पडटा. तेका आयन लेडी फिडॉल परेरा म्हणटा. हॅलो फ्रेंड, शंकर पळजी आमच्या गोंया खातीर टॅटू बरो आसा न्हू? एकूच कारणा खातीर काडला, उत्तर दिवपाक आनी बरे भशेन आयक. ह्या शंकर पळजीन मरे आजून मेरेन केन्ना सोरो पिवंक ना लायफान, बियर सुद्दां टेस्ट करूंक ना. शंकर पळजी जे दिसा टायट जालो आनी शंकर पळजीन टायट जावन व्हिडिओ काडले, ते दिसा सरकाराक राजकारण्यांक नाका जातलें. बार एंड रेस्टॉरंटां आहा न्हू, सकाळचे 5 मेरेन मरे उक्ती उरतली ती, असलें एंटरटेनमेंट हांव दिवपाक शकता. पूण तें म्हाका करपाचें ना. म्हाजो उद्देश डिफरंटूच आसा. म्हाजो उद्देश हें गोंय, म्हाजी मायभुमी वाचोवपाचें आसा. आमी तुमच्या भशेन उलोवपाक शकना. कित्याक आयज आमकां बरो लोक पळयता, बायलां पळयता, भुरगीं पळयता, जाणटी पळयता, आनी तेंच्या नजरेन आमी पडोन एक्टिविजम करूंक शकना. सो बरीं उतरां आमच्या तोंडांसून येवंक जाय, हीच म्हाजी इच्छा आसता. ओके, आनी बरी मेसेज समाजाक दिवंक जाय, हीच म्हाजी इच्छा आसता. आनी हांव म्हाजें काम करीत रावतलों. एलिगेशनां येतलीं वयतलीं. ओके, बरें केलें म्हाका बरें मेळटलें, वायट केलें म्हाका वायट मेळटलें. सो हांव मॅक्झिमम बरें करपाकूच सोदतां. तूं फक्त एकूच जी गोश्ट हांवें लायफान करूंक ना ती तूं केलें म्हटलें म्हणून वर टॅटू काडून तुका हांवें आन्सर दिला. तुज्या भशेनूच टॅटू काडला हो पळय. वायट धरूं नाका, पूण तुका चुकीचें इन्फॉर्मेशन दिलां कोणी, कळ्ळें तुका? म्हाका ती जी गोश्ट हांवें करूंक ना ती केल्या म्हणूं नाका, आनी ती करूंक म्हाका लावं नाका. तुज्या खातीर करचो ना रे. हांवें बरें हांव मरे वर्स्ट टू वर्स्ट फ्रेंड्सां वांगडा भोंवलां, पूण म्हाका कापास्ताद कोणाचीच जावंक ना. शंकर पळजी एक सीप मारून पळय म्हणून, कळ्ळें तुका? कितें रे, तो एक रिस्पेक्ट आसता आनी तो रिस्पेक्ट ह्या शंकर पळजीन मेंटेन केला. बारीकशी कविता बरयल्या, वाचून दाखयता. आयक. भिवपाची गरज ना, फिडॉलाक भियालो. कवितेचें नांव. भिवपाची गरज ना, फिडॉलाक भियालो. हय, खरेंच तुजो वायट टायम येयलो. म्हणून तूं काबार जाल्ल्या मनशाक लागीं केलो. एक्टिविस्टांक काबार करपाचो प्लॅन केलो. पयलीं फिडॉलाचो कांटो काडपाचो प्लॅन केलो. साखळे गांवांत हो प्लॅन जालो. भिवपाची गरज ना, फिडॉलाक भियालो. भिवपाची गरज ना, तूं कोणाक लागीं केलो. जेणे लोकांचो संवसार पाड घालो. दुबय ताका तो लोकांक टोपी घालून येयलो. चोय रे, हो काण जातकूच तेचेर कितल्या जाणांचो ऑडियो येयलो. त्याच्या प्रेसाक नेगेटिव्ह कमेंट मारून लोकांनी फिडॉलाक सपोर्ट दाखयलो. कावळे साखळेसून येयले. साखळेसून येतकूच फिडॉलाक पुलिसां कडल्यान आफोवणें येयलें. भियानासतना ते पुलीस स्टेशनार येयले. पुलिसांक तेणें कोऑपरेट केलें, तरी तेका पुलिसांनी अरेस्ट केलें. भियानासतना ते जेलीन गेले. आयज सकाळीं जेलीनसून भायर येयले. भिवपाची गरज ना, हें सगळें कारस्थान केलें. सर नुवेचो वोट हांव फोडटां. तुका एक सीट हांव नुवेचें हाडटां. बाणावले सुद्दां तुका हांव सपोर्ट कोत्तां. एक्टिविस्टांक हांव काबार कोत्तां. तुका हांव परत सत्तेर हाडटां. हो सगळो प्लॅन साखळे घोडटा. ते नुवे इलेक्शनाक रावतले.
ते नुवे इलेक्शनाक रावतले, ते जिखोन येतले, लोकांचे काम करतले, गरिबांक आधार दितले, आमची शेतां रानां राखतले, नुवेकारांक जाय ते करतले म्हणून भिवपाची गरज ना हे कारस्थान केलें, विनाकारण ताका अरेस्ट केलें. म्हणून भिवपाची गरज ना हे कारस्थान केलें, विनाकारण ताका अरेस्ट केलें. हालीं ते सरकाराचेर खूबच उलयताले, बरे बरे राजकारणांक आजूत दिताले, बरे राजकारणांक आजूत दिताले, सगळ्यांचो भांडा फोडटाले, कालांगूट नुवे दाबोळे साखळे मेरेन आपलो आवाज पावयताले. भिवपाची गरज ना हें सगळें नाका जालें, भिवपाची गरज ना हें सगळें नाका जालें. उतरांनी जे सरकाराक घाम काडटा, जे जाग्यार सरकार चुकता थंय सडेतोड प्रश्न विचारता, कोणाक भियानासतना आपलें काम करता, तेका भिवन भिवपाची गरज ना, तोकली सकयल घालची पडटा, तेका भिवन भिवपाची गरज ना, तोकली सकयल घालची पडटा. तेका आयन लेडी फिडॉल परेरा म्हणटा, तेका आयन लेडी फिडॉल परेरा म्हणटा. पुलीस कोणाक बरें आसा, पुलीस कोणाक बरें आसा हें थोड्या दिसांनी कळटलें. पुलीस कोणाक बरें आसा हें थोड्या दिसांनी कळटलें. प्रत्यक्षान लोक जेन्ना पळयतले कोण बरो कोण वायट डिसायड करतले. प्रत्यक्षान जेन्ना लोक पळयतले कोण बरो कोण वायट लोक डिसायड करतले. आमी एक्टिविस्ट आमचें काम करतले, फिडॉला वांगडा आमी सदांच रावतले, भिवपाची गरज ना, फुडल्या फावटी आमी घरा बसयतले. बरी आसली न्हू कविता? बरी आसा जाल्यार शेअर करा मात, शेअर करा, सगळ्या लोकां मेरेन पावनी. टॅटू बरो आसा न्हू? रागार जावं नाका भाई, तूं म्हाजेर बोट दाखयलें म्हणून मरे म्हाका मातशें उलोवचें पडलें. ओके, रागार जावं नाका. शंकर पळजीक सुद्दां उलोवपाक कळटा. गोंया यो, हांगा उलोवया, मागीर बसोन वांगडा बसोन उलोवया, टेबल टू टेबल. तूं सोरो घे, हांव सॉफ्ट ड्रिंक घेता. देव बरें करूं.